भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाची उतर आमकां जाण एकल्या म्हणटा साम चॅप्टर 94 वर्स 14. सर्वेस्पर आपल्या परजे सोडचो ना आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. सर्वेस्पर आपल्या परजेक या सकाळच्या वेळा आयचे सोडचो ना आणि देवाची उतर म्हणटा आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. परत म्हणटा साम 95 वर्स 7. कित्याक तो आमचो देव आम्ही ताच्या सरोवाची परसा आम्ही ताच्या सरोवाची परसा ताच्या हातान चलयल्यो शेळयो आम्ही जावन आसात. आज आम्ही तासो ताळो या सकाळच्या आम्ही आयकूया. तासो ताळो आम्ही कित्याक आज तो आमचो देव त्या देवाक आज आम्ही अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया. कित्याक ताणें आमकां हर एका सकाळी आमच्या नांवान ताणें आमकां उलो केला. एक घडी बरता सुम्याक आमी अर्घा दिवन म्हणया वेळा सुम्या जेजो तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी वाकणटाव तुका आमी दिनवासताव सुम्या जेजो या सकाळच्या वेळार तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण आमी मागून घेता. सुम्या जेजो तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर. आमचो आत्मचिन्ह कुडकुडीचे सर्विश्वे आमच्या कुटुंबाच्या आमच्या घराबे आमचे सगळे आस्तबदीक आमचे सगळं वावर रक्तान दोन्ही ताळकार सगळ्या वाईटातावन विघ्नातावन ख्यास्तीतावन नरकातावन अनवरातावन आमकां राग जेजो हालेलुया. सांगले मागे आमचे काळीज मुचेला ताने ता तुका मन मुझे आशेला तुका म्हणून या गायनाद्वारे या सुम्याक आज आमी म्हणया वेळा सुम्या तुझ्या पदवेर आमकां बोर तुझ्या सत्यान आमकां बोर आशिर्वादांनी आमकां बोर म्हणून मागया. मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मन मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मन मुझे आशेला तुका परत म्हणया काळीज मुझे तानेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला
तुका मन मुझे आशिला तुका ये तो दुनिया ये तो सुम्या सकाळी जेवला आम्ही दास उलो मारया रे आवडा ये तू सोम्या ये तू दुनिया ये तू सोम्या आवय माका त्या सर्गीच्या सुखा बावय मका आवय माका त्या सर्गीच्या सुखा काळीज मुझे मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मन मुझे आशिला तुका खातीर बुडलेल्यांक तुवें बुजायलाय बुडलेल्यांक तुवें बुजयले पिडेत आसल्ल्या पिडेत आसलेल्यांक तुवें घोट केले खातीर बुडलेल्यांक खातीर बुडलेल्यांक तुवें बुजयले पिडेत आसल्ल्या पिडेत आसलेल्यांक तुवें घोट केले पयस कर म्हजी खत बेजाराय कर मोजी खत बेजाराय पयस कर म्हजी पयस कर मोजी खत आयज बेजाराय पयस कर म्हजी खत बेजाराय पयस कर आयज आसा म्हजी खत बेजाराय पयस कर जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका भर सुम्या पयस कर मोजी खत बेजाराय दे तूं म्हाका तू म्हाका तुजी ती संसार दे तूं म्हाका तू म्हाका तुजी ती संसार काळीज मुझे मुझे तानेला तुका मन मुझे मन मुझे आशिला तुका या सकाळी चढता सुम्या अर्घ येत असताना आजची दोन टेस्टमनी ऐकूया तर जेजूक आमी अर्घ दिवया आनी आराधन करूया पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्गां दितां ताणें केल्ल्या सर उपकाराक आसत हांव कोयटान उलयतां ब्रदर प्रकाशाच्या मागणी हांव 2 वर्सां जावन आयकतां 3 वरांच्या सक्रामेंताच्या मागण्या वेल्यार ब्रदर प्रकाशान सांगलें कोणाक गांठ आसा थंय हात लायात हांवें बावटान म्हज्या बोटाक 2 वर्सां जालीं एक गांठ आसली ताका हांवें हात लायलो आनी आतां ती ना देखून हांव देवाक अर्गां दितां तशें दुसरी 7 जाण आसा 3 वर्सांतून म्हाका मोशन जाल्या उपरांत रगत पडटालें हांवें मस्तू वखद केलें पूण कांय बरें पडनासलें आतां देवाचें उतर रिपीट करून म्हाका 2 म्हयने जाले आतां रगत पडना देखून हांव देवाक काळजांतून अर्गां दितां दिन वाजता हालेलुया म्हणटा थँक्यू जिजस प्रेज जिजस तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशान ताच्या टिमाक बरें म्हजें नांव रेन्सेटा डिसोजा हांव म्हजें एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां हांवें वॅक्सीन घेतिल्लें जें वॅक्सीन घेतिल्लें तें WHO एप्रूव नातल्लें आनी म्हाका अब्रॉड ट्रॅवल करूंक आसलें आनी हें वॅक्सीन घेतिल्ल्या निमती म्हाका अब्रॉड ट्रॅवल करूंक बारीच कश्ट जालें त्या टायमार म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याचें लिंक मेळ्ळें हांवें तें मागणें आयकूंक सुरू केलें आनी तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी तशेंच तांकां मॅसेज घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव आनी म्हजी फॅमिली सदांय तें मागणें रिपीट करणच आसलें थोड्याच दिसांनी म्हजें वॅक्सीन अप्रूव जायनासतना हांव बऱ्या रितीन UAE येवन पावलीं आनी पावल्ल्या थोड्याच दिसांनी म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालें आनी म्हजें पुरो विजा प्रोसेसींग जावन हांव हांगासर बऱ्या रितीन आसा त्या देखून म्हज्या लायफान इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी तशेंच आमच्या पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांच्या मिसांव कामाक हांव जैत मागतां थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस जाणेकले साम चॅप्टर 130 1 to 8 म्हणशेर वा अपुरबायन आमी ही पासून उसारया साम चॅप्टर 130 वर्स 1 to 8 पर्यंत कीर्तनांत 130 स्वर 1 to 8 पर्यंत आमी सांगता म्हणया गोंडायता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्यात तुजे कान चीत दिव आमचे गुन्यांव तूं मनांत दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत पूण तुजे लागीं आसा भोगसाणें ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता फांत्याक आशेर रावतल्या पहारेकारा प्रास चड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता फांत्याक आशेर रावतल्या पहारेकारा प्रास चड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं कित्याक सर्वेस्पराक आसा काकूट
ताचे लेगी आसा तारणाची भरती इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. पळय आमच्या देवाचे उद्धार म्हणटा की हांगा कित्याक सर्वेस्पराडे आसा काकळूत हर एक आसा काकळूतीक आमी उलो मारया कित्या तो काकुळदार जावन आसा तो दयाळ जावन आसा हर सकाळी तो आमच्या जिवितांत काकूळ देवन आसा आनी ताची कृपा आमचेर वतोन आसा. परत दोन टेस्टिमनी ऐकूया आनी ते जेजूक आमी अर्घ दिवया. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I'm Sylvia Shah. I want to give my testimony. I had urine infection, fear, losing weight. I messaged in September 21 to Brother Prakash and was given Psalms 121, 2, 3 and 7. Psalms 91:15, Jeremiah 17:14. I repeated and improved slowly my health and joined office without fear. Thank you, Brother Prakash and your prayer group for your prayers. God bless you and your prayer group. Secondly, I had asked prayers for my son Darshan for his LLB certificate, which was being delayed by college to give, and also for my son's job in Kuwait. I was given scriptures Psalms 121, 2 and 3 and Psalms 91:15. I had sent this request in October and in 1 week he got his certificate. Now he has got a job in Kuwait, a temporary job from 20th December 21. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. हांव मंगळूरतान देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा विशयान साक्ष दिवंक आशेता. हांव एका एंट्रन्स एग्जामा खातीर तयारी करनासली आनी एग्जामाचे दीस लागीं येतना प्रिपरेशन जाय इतकी वा ना म्हणली इल्लीशी काळजी म्हाका आसली. जाल्यार ही म्हजी एग्जाम बऱ्या तरान गेली आनी बऱ्यांतले बरे मार्क्स देवान म्हाका फावो करून फ्री सीट मेळच्या बरी करून दिले आनी हाचे खातीर हांव देवाक काळजान तानो अर्घ दितां. तशेंच आदल्या वर्सा साबार असर्या म्हज्या जिवितांत देवान केल्यान साबार उसांबळाय म्हज्या जिवितांत आसली तरी त्या सर्वंतावन म्हाका निवारण म्हजो भावार्थ घट जावच्या बरी देवान म्हजे ते विस्मितां केल्यान. आनी कीर्तन 4 वाक्य 3 म्हणचे बरी हे मात्र जाणा जाया देव आपल्या भक्तां खातीर विस्मितां करता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता म्हळ्यार उतरां बरी देवान म्हज्या जिवितांत सर्यांक केल्यान. हाचे खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्घ दितां आनी मुखारी अशेंच सदांच तो म्हजे सांगात आसतलो आनी म्हाका राखून व्हरतलो म्हणली म्हजी पातीनी. आनी सांगात आस आमचे खातीर सदांच मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे खातीर मागतां. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. या सकाळच्या वेळा मोठ्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक आमी आमच्या मगाच्या न्हू साम चॅप्टर 37 वर्स 4 कीर्तनांत 3 आणि 7 22 4 पळया. सर्वेस्परतय तुजो संतोष सोद तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितालो म्हणजे मग सर्वेस्परात आमचे संतोष सुद्या सकाळच्या वेळा नाही की जायते फुडें आमाल पिवणे आमचे संतोष सोदता आमी. थोड्या जाणांक सकयल घालचे तो अनेक आमकां संतोष, थोड्या जाणांचे नांव पाड करचे अनेक आमकां संतोष, थोड्या जाणांचे खबरो करचे अनेक आमकां संतोष. थोड्या फावटी म्हणजे कोणी सकयल पडलो कोणाक आमी चिडोवचे, कोणा वायट करचे, कोणा दुखोवचे, कोणा सकयल घालचे तातूंत एक आमकां कुशालकाय ही देवसराची जावन आसा. हांगा पळया म्हज्या मोगाचे न्हू दाविदाच्या किर्तनांत पळया बापूर बायन दावीद पळया सोम्या थंय संतोष सोदून आसा आनी म्हणटा कित्याक म्हणल्यार म्हणजे सोम्या थंय संतोष सोदल्या वेळा तुमकां दुसरे खंयचे कश्ट येयले ते व्हडले म्हणून भोगाना, भोगोंकच भोगाना. पळया जोसेफाच्या सगळ्या लायफांत ताणें पळया देवाचे पुरा नदर लावन तो जियेलो. कितें व्हडले कश्ट येयला रे ते कांयच न्ही म्हूण भोगले. बांयत घाले, बांयतले उखल्लो आनी खंय ताका पॉयंट सगळे पॉयंट तेजे कश्टाचे जाले, जैलान पडलो जाल्यार ते खंयचे वर्ते म्हणून भोगूंक ना कित्याक ताचे संतोष ताणें ताच्या देवा थंय सोदून घेतलो. हालेलुया हालेलुया. देवा थंय तो खुशाल देवाची उतर म्हणटा की पळया हर एक जोसेफाच्या पैणार देव ताच्या सांगात आसतो, देवाचो हात ताच्या सांगात आसलो. त्या खातीर ते पॉयंट म्हणून बघूंक ना
एन्जॉय करूंक लागलो देवा थंय एक जावन रावलो साम पावलो बंदेन घाले पळय हर एका सुवातेर तो देवाक अर्घ दिता देवा वाकणटा त्याच सुवातेर तो लेटरां बरयता पळय म्हणजे मग ते कष्ट म्हण ना ताका दाविदाची जिवितान पळा दाविदाचे हर एक कीर्तन पळा परतून या म्हणजे मग साम चॅप्टर 37 वर्स 34 दाविदाचे कीर्तन परतून ऐकूया आमी सर्वेस्पराचेर भरवसो दवर ताचे वाटेन चल देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो आज म्हणजे वचन पळया प्रत्येक जोसेफ जिवीत पळय सर्वेस्पराचेर भरवसो दवरून चल्लो जोसेफ ताच्या वाटेन चल्लो तो आणि तोच देशाचो वारिसदार जालो इजिप्टाचो वारिसदार जालो हालेलुया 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 ग्रेस काय ताच्या हातान मेळ्ळी कित्या लोकांक जेवण खाण तो दिवंक लागलो भुकेल्ल्या लोकांक तो आदार जावंक पावलो जोसेफ हर एका वाटेर देवाच्या वाटेर तो चल्लो परतून या म्हणजे साम चॅप्टर 37 वर्स 27 वाईटाक पाठ कर बरें ते कर बरे ते करया बरे चिंत्या थोडा ते आमकां कांय दिवंक जायना आमकां कश्ट आसा बरे चिंत्या माग्या तांच्या खातीर आमचो कोणी एकलो आमकां वायट करता जाल्यार मागा ताचे विरुद्ध वचनाकात मागा थोडो वेळ काडया आनी मागा कश्ट येवचे आमच्या बऱ्याक कश्टाद्वारे आमी बावडतान घट जायचे आनी बावडतान घट जावंक जाय जायते पटी म्हणजे कश्ट आयल्या वेळार अरे देवान कांयच दिवंकूच ना कश्ट आयिल्ल्याद्वारे आमी पूर्ण बावडतान घट जाता कश्ट आयिल्ल्याद्वारे संपूर्ण आमी देवाक आनी चड लागीं सरता देवाक सोदून घेवंक सुरू करता त्या खातीर हर एक कश्ट येवचे आमच्या बऱ्याक जावन आसा कश्टाच्या वेळार आनी चड आमी बळवंत जावंक जाय हर एक त्या सुमे संगत आमी रावोंक जाय मुखार आणि सदांकाल तुका एक निवास आसतलो सदांकाल पळय देवाचें बरें तें कर आनी सदांकाल तुका एक निवास आसतलो बरें केलो कोणी तुमच्या कुटुंबांत जावं फुडें वाड्यांत सीक आसात वाड्यान कोणी कश्टात वचून मेळा तांकां आदार दिया आज 2 बरी उतरां उलया 2 बायबल कोटेशन दिया भियानाका देव तुवें सांगाता आसा तो तुका राखता तो तुका बरें करता उलया खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू सोमेचे सखत त्या सुद्दां वाडून येतलें तेन्ना तुजी जिवीत आनी वर्तेर ती परिवर्तन जातलें पदवेन भरतलें एक भयणीन म्हज्या वॉट्सॅपार एक अपूर्वायेन तिणें एक वॉयस मेसेज केलें ब्रदर हांव सद्दां मागणें आयकतां आनी इतलें बरेंपण म्हाका लागला की हांव एकलीच आसा उत्तर प्रायची सुमार 1100 लोकांक एवरी डे हांव वॉट्सॅप तुमचे मागणे धाडते आसा हालेलुया हालेलुया आनी ती कोणाच्या घरा गेला रे तिणें तुमचे नंबर आयकून म्हाका मोबायलार ऍड करून दिया डायरेक्टली म्हणटा आनी देवाची उतर ती आज कितल्या लोकांक धाडन आसा आनी भरपूर बायन तिणें आमकां म्हणलें वॉयस मेसेज केलें देवाच्या उतराचे वेळ तिका कितें बरेंपण लाभलां कितले कुशालकाय आसा तिजे ती म्हणूंक लागली ब्रदर बुकान बरो आतां व्हडलो एक बूक हाडला तातूंत बरयतें आसा उतार प्रायची एकलीच आसा घरा एन्जॉय करन आसा देवाच्या उतरान म्हज्या मोगाचे न्हू एक फावटी देवाचे उतार आमी खेळ्ळे वयस जाल्यार एक फावटी देवाच्या उतराचे रोस आमी अनुभव केल्ले वयस जाल्यार हे संवसाराचे तात्कालीक कश्ट प्रॉब्लम्स अडकळ्यो उण्यापण हे कांयच न्हय म्हूण बगता त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू सुमयाच्या उतरांती आमी बळवंत जावन रावंक जाय साम चॅप्टर 37 वर्स 24 पळया आदल्या जाल्यार तो शेवटाना परतून दाविदाचे कीर्तनां म्हणटा आदल्या जाल्यार जा बरें तें कर आनी सदांकाल तुका निवास आसा परतून म्हणटा आदल्या जाल्यार तो शेवटाना आदल्या तुमी कितलेलो आदल्या फाटल्या दिसांनी कोविड आयला तुमकां पुरा त्या टायमार कोविडाच्या सिरियस कंडिशनाचे कोविड आयला आयसीयूंत आसता कांय जावना परतून भायर येयलात तुमी हालेलुया हालेलुया कितले कश्ट तुमच्या जिवितान आदल्यान पडला जायते पटी तुमी जाल्यार कांयच जावना तुमकां कित्याक देवान तुमकां राखला ताचो हात तुमच्या संगात आसा हर एक घडी हर एक वेळ जावं फुरो आमी वाचता न्हय म्हणजे देव करता आमच्या जिवितांत ते पाती येवंक जाय आदल्या जाल्यार तो शेवटान कित्याक सर्वेस्पर तुज्या हाताक घट धरता सर्वेस्पर तुज्या हाताक घट धरता सर्वेस्पर तुज्या हाताक घट धरता पांच पटी म्हणया आमी आदल्या जाल्यार तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता आदल्या जाल्यार तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता आदल्या जाल्यार तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता आदल्या जाल्यार तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता आदल्या जाल्यार तो शेवटाना
कित्याक सर्वेस्पोर ताच्या हाताक घट धरता. घट धरता. आज सकाळी जाण एकल्याचे तुमच्या हातांत तोच देव घट धरता. आदल्या जाल्यार तुम्ही शेवटोंची नाव पळया. साम चॅप्टर 37 वर्स 23 कडे पळया. परतून दाविदाचे एक अनुभव पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. कितला अपूर्वायन दाविदाचे एक अनुभव पळया. कितला अपूर्वायन पळया. परतून वाची आमी मनशाची पावलां सर्वेस्पर थीर करता. ताची वाट सर्वेस्पराक मानवता. हर एका वेळा मनशाची पावलां तो थीर करता. आमी डिसायड करचे नाका. सगळं तो डिसायड करनासा. तुवें आज खंय वचूंक जाय, कितें करूंक जाय, सगळं तो प्रिपेर करनासा. तुका कोणें फसयला, आज कोर्टान केस आसा गे, आज चलवात गे, जिखते गे, आमी चिंतेच ना. कित्याक तो जावचो झुजारी. आमी जाय तेवढ मस्त लेका वरते टेन्शन घेता. अरे देव अशें जालें तर ना. सगळें ताच्या हातांत सोंपया आमी. तो सगळें आमचे खातीर नवें कार्य करतालो. परतून म्हणटा साम चॅप्टर 37 वर्स 19 परत दाविदाचें कीर्तन पळया. संकश्टाच्या वेळार ते निराशी जावचे नात. दुखाच्या काळार ते जेवन खावन दादुशी आसतले. पळया आमी संकश्टाच्या काळार पळया इजिप्टाचे लोक येदे व्हडलो दुकाळ पडला रे जेवन खावन दादुशी रावले. कित्याक जोसेफा द्वारे सगळ्या इजिप्टाक देवाचो आशीर्वाद देऊन येयलो म्हणटा. तुमच्या एकल्या द्वारे सगळे कुटुंब आशीर्वादीत जातले. तुमच्या एकल्या द्वारे तुझ्या बायल, तुझो घोव, तुझी भुरगीं आशीर्वादा जोड घेतली. एकलो आज तुम्ही प्रत्येक Acts of Apostles chapter 16 verse 31 Acts of Apostles chapter 16 verse 31 सिलास आनी पाऊल त्या सुवातेर म्हणटा की पळया. ताणी मुळे सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवर. तवळ तू बचाव जातलोय. तूय बचाव जातलोय. तुझ्या घराणेय बचाव जातले. सगळे एरिया वाडो आणि सगळे कुटुंब आज आशीर्वादीत जातले. एक कडेन आमचो हात आमी काळजार दवरया. सकाळच्या वेळार आमचे जिवीत त्या सोम्याच्या हाताक समर्पित करया. त्याच्या उतराचेर पातयणी दवरन आयचो दीस आमी आराम करया. मोगाळा जेजू, आयचो दीस आमी तुज्या नांवाचेर आराम करता आसतना तुझे उतार आमच्या काळजान मनात कुडीच्या विश्वाने रोमोदी. जेजू जेजू तुझ्या दैविक शक्तीन आमकां बोर. आमी हाताखालचे काम आज आशीर्वादीत कर. जेजू जांफरो कोणाके बायला गांवांत वचूंक आसा त्या एअरपोर्टार नेगेटिव्ह रिपोर्ट तांकां मेळों दी. जेजू जेजू कोणाके आज हॉस्पिटलाक खंयच्या टेस्टाक वचूंक आसा तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर. जेजू आशीर्वादांनी बोर. हर एक टेस्ट आज आशीर्वादीत जाल्ले जावं दी. कोणाचेय घर आयचें कार्य आसा त्या कार्यान दैविक सगळं देवाय ताका राख आनी सांबाळ. सगळे कार्य तूं ते आशीर्वादांनी बोर. आज प्रत्येक तरा कोणाची इंटरव्यू आसा, कोणी नव्या कामाक जॉईन जाता, कोणा भुरग्यांची एग्जामी आसात, कोणी कठीण पिड्यान आसात, सोम्या ताका राख आनी सांबाळ. तुजी पदवी तांचे देवय म्हणून आमी तुज्या लागीं परत देवन मागता. अरण्य तुवें मन्ना खावयले, खडपातां तुवें उदक वाडयले. तांदूळ थांबयल्या सर्गीच्या थांबयल्या तुझे उतार दाट घरी दिसांनी तांदूळ सोम्या. तुझ्या उतरान जीव आसा, जिवीत आसा सोम्या. तांदूळ थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. दी बोड मोच्या भुकेल्या काळजां, दी बोड मोच्या भुकेल्या काळजां. प्रेज द लॉर्ड. तुझ्या मोगाचेर आयचो दीस त्या सोम्याच्या उतराचेर पातयेवन आज तो त्याच्या उतराचेर पातयेवन त्याच्या उतराचेर बांदून हाडी आयचो दीस आमचो. तोच जेजू आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. परत हांगा 4 टेस्टिमनी आसा, दयाकन आयकाय तुमी. प्रेज द लॉर्ड. हांव विना मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजी 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयल्या सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ताणें म्हज्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारांक हांव अर्गां दितां. पयल्या सुवातेर हांव म्हजी टेस्टिमनी दितां. म्हाका गांवाक येवंक आसलें, दुबयतान गांवाक येवंक आसलें. तशें हांवें म्हजें भयण बऱ्या तरान जावंक, तशेंच म्हाका PCR टेस्ट आसलें तें बऱ्या तरान जावंक डिवायन मेर्सी बेंड्रा ह्या ग्रुपाक हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका साम 91.10 आनी 6:8 हें रिपीट करूंक दिलें. हांव सदांच रिपीट करनासलें आनी बऱ्या तरान हांव गांवाक येवन पावलें. कसलेंच प्रॉब्लेम नासतना म्हजे रिपोर्टी नॉर्मल आयलो आनी बऱ्या तरान गांवाक येवन पावलें. दुसरें हांव टेस्टिमनी दितां. म्हजे दुवेके कामाचें मनीस जाय आसलें. ताणें
ताका मेळच्या खातीर हांवें ह्या ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 34:19 आनी 52:2 तशेंच जेरोमिया 32:27 दिलें. ते मनीस मस्त प्रॉब्लमांत आसलें, आमकां मेळूंक मस्त कश्ट आसलें, पूण तरी हांवें हें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनात आसलीं. लास्ट आखरे घडयेक ते मनीस आमकां मेळ्ळें. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, ओगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. अशेंच डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांच्या मिसांव कावांत तांकां देव बोळ आनी गटाय, मतीचें समाधान, आत्पाय बोळ आनी गटाय दिवं दी म्हणून मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हज्या भावजीची आनी म्हज्या भावाच्या पुताची साक्स थिंग व्हरता संतोस पावता. थोड्या तेंपा आदीं म्हज्या भावजीक मास्कतांत कोवीड जावन सिरियस जाल्लो. त्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी सगळीं कुटुंबाचीं सांगाता मेळोन रिपीट करून मागतलें हांव. अशें 20 दिसां उपरांत तो गूण जावन घरा फाटीं आयलो. तशेंच थोड्या दिसां उपरांत म्हज्या भावाच्या पुताकी लूज मोशन सुरू जालें आनी तो 8 दीस हॉस्पिटलांत आशिल्लो. अशें ताचें कंडिशन मस्त पाड आशिल्लें. त्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी कुटुंबाचीं सगळीं तें रिपीट करून मागतीत आसल्यो. 8 दिसांनी तोय बरो जावन फाटीं आयलो. इतलें व्हडलें अजाप करन, तांकां बरें करन, भलायकी फाटीं निल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दितां, वगडां दितां, प्राणां पाठयतां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागतां आनी तांचे मिसांव सफळ जावं म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. नोव्हेंबराच्या 20 तारखेर हांव घर पुसून आसतना निसरण पडली. तशें म्हज्या शोल्डराक मार जालो. म्हाका मागीर शोल्डरांत दूख भरली. मागीर त्या दुखीन म्हाका कालें करचें म्हूण कळोना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मेसेज दिली. मागीर तांणी म्हाका तक्षणच वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. सॅम चॅप्टर 6:2 रिडींग दिलें. तें हांव वाचूनच आसली. त्याच दिसा सांजेर दूख सोसूंक जायनासतना डॉक्टरा कडेन गेली. डॉक्टरान म्हणालो एक्सरे काडूंक. त्या एक्सरे पळोवन डॉक्टर कांय बाधक ना म्हणालो. मागीर म्हाका खाली धाडोवन गेलां म्हणालो. तशें मागीर तांणी टॅबलेटां दिलीं. टॅबलेटां काडून घरा येवन ती खाण गेले उपरांत मस्त बरेंपण दिसलें. ताच्या आदले मागीर म्हाका आदले दिसा काम करूंक म्हजें बरें लागलें. तशें म्हज्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. मागीर म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस, आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लता डिसोजा कुवेतावन म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयलें जावन आसा म्हाका डिस्क प्रोलॅप्स आसले निमती सिवियर बॅक पेन आसले. कामा कडेन उबें रावंक या बसूंक समेत म्हाका कश्ट मारताले. इल्लें बसतानांतू या उबें रावतानांतू म्हाका मस्त पाटीन दूख पडटालें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाश टिमाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सॅम 6:2 रिपीट करूंक सांगलें. हांवें तशेंच केलें. आतां मस्त बरेंपण आसा. सेकंड टेस्टमनी जावन आसा डॉक्टरान म्हाका ब्रेन MRI करूंक सांगलें. म्हाका MRI म्हळ्यार मस्त भें आसलें. तेन्ना हांवें परत ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक पेटिशन धाडली. तेन्ना तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सॅम 46:1 रिपीट करूंक सांगलें. हांवें तशेंच केलें. देवाचे दयेन म्हजी MRI बऱ्यान जालें आनी रिपोर्ट नॉर्मल आयले. हे सगळे उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव म्हज्या काळजांतल्यान अर्गां आनी होगळाप दितां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देवाची आशिर्वाद मागता.